शेखर नायक गोवा यूट्यूब चॅनल। हांव आतां म्हापसा ज्या जाग्यार काल हांवें व्हिडिओ केल्लो रेमी स्टुडियोच्या फुडल्यान की गटराचें उदीक सगळें रस्त्याचेर येतालें आनी तें उदीक सकयल पावतालें। सकयल मेन म्हणटा तें हांगा स्कूल आहा ज्ञानप्रसार स्कूल, तेज्या दारान थंय साचलेलें उदीक एका म्हयन्या वयर जालेलें। हें परिस्थिती अशी जालेली आनी ऑथॉरिटी खंयचीच ऑथॉरिटी कांयच करिनासलेले। काल व्हिडिओ केलो हांवें, आयज मुन्सिपाल्टी तशेंच हेल्थाचे मनीस हांगा येयले, सकाळीं फुडें तेंच्यांनी पळयलें सगळें आनी आतां काम चालू जालां। आजून पर्यंत काम चालू आतां वरां 5:30 जालीं सांजची। मुन्सिपाल्टीची टीम हांगासर काम करता। सद्या आमी रेमी स्टुडियो सुमार फुडल्यान आसा आनी खूब दीस जाले, ऑलमोस्ट 10-15 दीस जाले हांगासून उदक येतालें। पयलीं दिसलें आमकां उदक पावसाचें म्हणून, पूण मागीर वास येवपाक लागलो। तेन्ना कळ्ळें की हें उदीक सिवेजाचें म्हणून। तेन्ना मागीर आमी एक थोड्या दिसांनी जेन्ना सिवेजाचें कळ्ळें तेन्ना आमी शेखर नायकाक फोन केलो। शेखर नायकान आमकां सांगलें की आपूण फोन करता। सोमतोच मुन्सिपाल्टीसून कोण येयलो, पयलें चॅक केलें आनी काम स्टार्ट जालें आनी मागीर तेंच्यांनी पळयलें की तें खूब आसा, भितून एक LT लायन गेल्या आमच्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची आनी थंयसरूच सगळें ब्लॉक जाला। पूण हे LT लायन जेन्ना घालता तेन्ना तेंच्यांनी डीप घालूंक जाय ती, एक 1.5 मिटर जावं 1.5 मिटर भितून वचोंक जाय, पूण ती भितून वचना। सो तें आमी शेखर बाईच्या फुडल्यान हाडलें आनी शेखरान तें रोखडें काम करून घेतलें, म्हणून हांव तेका अभिनंदन करता। आनी हें आतां काम सुरळीत जालां, मुन्सिपाल्टीन काम फास्ट केलां, तेंकाय थँक्यू म्हणटा। आनी लोकांक हांगासर भुरग्यांक मातसो स्वास घेवपाक बरें जालें अशें म्हाका दिसता। हें दिसता तुमकां आतां काम करता मुन्सिपाल्टी टीम हांगासर आहा। सुपरवायझर आनंद तलवार आहा, तशी तेजी टीम आहा। एक बरें काम केलां म्हापसा मुन्सिपाल्टीन की हें मातशें काम हातीन घेतलें तें, कित्याक फाटल्या फावटी ते येयल्ले हांगासर तेंच्यांनी खणलेलें म्हणून मागीर तशेंच उरलें तें। तो काल व्हिडिओ केलो हांवें, तितल्यान आयज तेंचें काम चालू जालें। आतां तेंकां मिस्टेक मेळ्ळी ती, हें गटर आहा हांगा पयलीं खणलें जें पळय हांगा दिसता तुमकां खणलां तें, हें गटर हें। ह्या गटरान तशेंच इलेक्ट्रिसिटीचे अंडरग्रावंड केबलिंगची पायपां भितर आहात आनी ताका लागून तें गटर चकअप जालेलें। हे जे पायपां बी घालतात न्हू, ती सिस्टमॅटीक घालूंक जाय, ती मातशी सकयल वचोंक जाय। ही पळय ही वयरूच आहात आनी पळय कशें आहा तें। ही जी 2 मोठी दिसतात ती अंडरग्रावंड केबलिंगची। हे पळय हे हांगासर आहा पळय तेंचे बॉक्स आहा, चॅका जाल्या कनेक्ट जाल्या आनी थंयसून तें सगळें चकअप जातालें आनी उदीक थंयसून वयर येतालें। आनी अशें जालें, असो इफेक्ट जालोलो। हांगा कितलींच शॉपां आहात, तशें स्कूल आहा, बँक आहा, तशें लोक येता वयता, तांकां भरपूर इफेक्ट जालोलो। फुडलें जें काम आहा तें रस्त्याचें हांगासरूय बरें, हांगा बरो व्हडलो खड्डो पडला हांगासर। आतां हें पुरतलें, हें तशेंच उरतलें, तेजेरूय कितें करा। हें जें खणून दवरलां तेजेरूय कांय करूंक ना। सकयल पळय, सकयल काल दाखयलें स्टेट बँके दारान इतले गुणे येयल्यात वयर की लोकांक चलपाक तर वाटूच ना। जेन्ना स्कुटरी पार्किंग लायता तेंकां आतां काडपाक त्रास जाता। हे पळय कितें परिस्थिती आहा ती पळय हांगासर। हो रस्तो करूंकूच ना लास्ट पर्यंत तेंच्यांनी। पळय कशें आहा हांगा रस्त्याची परिस्थिती कितें जाल्या ती। हे रस्तो मातसो करा दाखयता। हे पळय हांगासर सुद्दां फातर फाटल्या लास्ट इयर पडले, आतां परत्यो फातरी पडपाक पावल्यात त्यो। हांगाय खड्डे जाल्यात आनी स्कुलाची एंट्री हांगा उदीक भरतालें। हांगा अशें जालें, इतली घाण जाली काल आमी पळयला, इतलो वास मारतालो हांगासर। आनी हे पळय हेजेरूय साफ सफाई ना। हे पळय कितें आहा तें। सदच्या प्रमाणे गटरान जश्यो बाटल्यो प्लास्टीक मेळटा तश्योच ह्या गटरांनी बाटल्यो आहात, प्लास्टीकूय आहा। पळय